And last reading केला chocolate. And घर सेतिया पेरेराचें मोडलोलें तें आमकां स्ट्रीट प्रोविडेंट एंड कार्मल फूड बँक तेणी आमकां हेल्प केलां आनी तशेंच आमचे सगळे शेजाऱ्यांनी आनी मिस्टर फ्रांसीस जॉनस कावन्सिलर तेणें बी हेल्प केलां. टॅक्स येयल्ल्यो आनी बॉल पडपाक आसताली सो आमकां आमचे शेजारी येवन जायतें हेल्प केलें. कितें स्ट्रीट प्रोविडन्सान आनी कामार फूड बँकान म्हाका घर काडपाक आदार दिला गणत म्हणून सारकें आनी फ्रांसीस कावन्सिलरान हेल्प केलां आनी गांवच्या भावांनी हेल्प केलां पियोन आनी सबीरान आनी